हॅलो गोंयकारा, आज आमी स्नो पीस मेन स्टाउट म्हणटा हेका मेन स्टाउट म्हणलो फ्रेंच वर्ड ते इंग्लीश कोंकणी ट्रान्सलेशन केल्यार ईट फ्रेश ताजें खावपाचें ईट फ्रेश म्हणलो तेजे तो वर्ड मेन स्टाउट. सो हो आमी ताका स्नो पीस म्हणटाय. ह्यो तोरणी आहाय सो ते पीस काडनाय सो ताका लागून स्नो पीस. सो तें आनी आमकां बेबी कॉर्न जाय आमकां खाली स्टार फ्राय करपाक. एक ऑनियन हो एक पियाव जाय आमकां. एक फ्लेक जाय आमकां गार्लीक लसूण आनी आमकां तेल जाय फ्राय करपाक. आनी हांगा स्वीट चिली सॉस जाय आनी येतो आनी डार्क सोया सॉस जाय आमकां आनी मीठ फॉर टेस्ट. सो तें आमी आतां करुया. आतां तेल घाता जाय तितून चोय तेल पण तेल सगळें मेळयलें. ही फ्रायंग पॅन ऑलरेडी गरम जालो आहा आनी लसूण बरी स्लायस मान लांबे हें कर तेका आनी ती घाल. चड भाजनाका लसूण अशें जाल्यार पुरो. येतो म्हळ्यार पियाव स्लायस करून दवर. हे स्टर फ्राय चड भाजून शिरपणा हे स्नो पीस मेन स्टाउट हें एक्चुली जी सलादा जितें खावपा जाता. सो हें पार बेश्टें फ्राय करपाचें वयल्यानूच पुरो लसूण जाल ती आनी हांव स्लायस केला तो पियाव घाल. चड भाजून वचनाका पियाव पासून. आतां पियाव मातशें जाला. आतां हो बेबी कॉर्न ताका स्लायस बारीक केला आनी मातशें मेळय ताका. तेजेरी हें घाल हे स्नो पीस हे तरी ते मॅक्स स्टाउट लांब आहा जाल्यार तुजें बारीक करूं आतां. आनी आतां तुका सॉल्ट घाल. ते चड घेनाका कित्याक सोया सॉसान सॉल्ट आहा आनी स्वीट चिली त्या सॉसांतूय सॉल्ट आहा. सो थोडेंशें उडय आनी बरें सगळें मिक्स कर आनी मातशें फ्राय कर. आतां तेंशें उदक घाल चड घेनाका खाली तें हें जावपाक नाल्यार तुगेलो पियाव सगळो तो भाजतलो आनी काळ जातलो. आनी वयल्यान धामणें बामणें कांय मानाका हेजेरी फ्राय जावं जें तें. आतां हो स्वीट चिली सॉस घालता. स्वीट चिली सॉस घातल्यार तुका चिली घालपाक गरज ना कित्याक ही चिली ऑलरेडी आहा. आनी येदो असो हो डार्क सोया सॉस घाल चड घेनाका आनी मातशें मेळय. 1-2 मिनटां तशें दवर. आतां हें जालें. हें आमगे आतां मेन स्टाउट आनी बेबी कॉर्न स्टर फ्राय. आतां तुका प्लेटींग काडया. हांव समजता हें तुमकां कोण खातली मू बरो एकदम बरें चड देव बरो करूं.